मोर्जी वाठारातल्या शेतकऱ्यांनी FFS ॲप आधारित सारे फर्टिलायझर वाटप व्यवस्थेचेर खर आक्षेप घेतला आसा. वाठारात साऱ्याचो गोदाम नासप आणि ॲप वापरपात येवपी अडचणींक लागून तांकां व्हड त्रास सहन करचो पडटा. ह्या खातीर कितल्याशाच शेतकऱ्यांनी सारे खरेदी करपा खातीर शेजारच्या वाठारांनी तशीच महाराष्ट्रात वचचो पडटा अशी खंत तांणी उक्तायल्या. आमकां आतां म्हाजोच दिश्टी नाही करता 70 वर्सां जालीं. आतां आमी 70 वर्सां शेत करता. त्यापेक्षा हे आमचे आतां हे कायमचे मोबायल आमी हो मोबायल यूज करता. त्या मोबायलाचेर हेचेर आमी कशें आनी ॲप हे कशें काडपाचें कित्याक आमकां कांयच कळना न्हू. आतां मोबायल घेवन आमी आतां सारें मेळना. आमचेच शेतकरी अरावण्या वयतात. अरावण्यात तेंकां थंय कांयच लागना. अरावण्यासून थोडे बांद्यार ते वयतात. बांद्यार ते वयतात कितें बाजार करतात ते सारें थिसून वयता हाडटात. आतां तेंकां ॲप हे महाराष्ट्राक कांय लागना. फक्त आमच्या गोंया पुरतेच लागता. गोवा आमचो धाकटो आनी शेतकरी खरे गोंयांत खुबशे आहात. तांकां शेतकऱ्यांक कशी सवलत मेळटा ही तुमी पळोवंक जाय न्हू. शेती करा म्हणटा, शेती करा सगळें सांगता. वचतात ते एग्रीकल्चर मिटींग शेती करा म्हणटा. हांव तर जास्त एग्रीकल्चरांत सगळे मिटींग वयता. मडगांव गेला, साके गेला, पण ते CM तोच सांगता शेती करा. शेती करतले कशी. सगळे शेतकरी आमचे तर पेडण्यात तर एग्रीकल्चर हे कितेंच पळयनात. बियाणे पळयना, कांयच पळयना. आमकां बांद्यासून बियाणे जावं दोडा मार्गासून अशी बियाणे हाडची पडटा. प्रत्येक जण महाराष्ट्रात आमचो लोक अरावण्यात वयता. अरावण्यासून सगळी सारें आतां कितके खर्च येवं आनी कितके पेट्रोल वयता हेचेर सरकारान मातशें तरी अनुदान करून लक्ष घालून आमकां कधी तरी फॅसिलिटी शेतकऱ्यांक करूंक जायी. बाबा चला एक गुदांव केलो, कशी एक पेडणे तालुक्यात एक जावं आनी खंय तरी अशे 2-4 गुदांव करून थंय वचून तांकां हाडूंक ही सवलत दिवंक जायी. एक आला आतां प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युशन, प्रत्येक आमदार हे सारे वांटप करतात. शेतकरी वांटप करतात. तांकां ॲप लागना. ते इतली सारे हाडटात कशे. तांकां ॲप लागूंक जाय न्हू. आमदार खंयच न्हू अशें ना. मोर्चेत अशें न्हू. सगळे कॉन्स्टिट्युशन सगळे हे आसा तेका लागून आपणाक बांद्या वचून घेवन येयला. बरोबर आहा तेका येवपा जावपा खर्च कितको हे ना. हे आसा सरकारान आजून तरी जावं ते क्रुजान सुद्दां सांगले. आमदार क्रूज आसा तेणी सुद्दां सांगले आसून तुमी हे केले ना आसा. आनी आज आमकां ते म्हाज्या शेतांत वयतलो मशीन जें आसा तें म्हाज्या शेतांत आज वचना. बरोबर म्हाजे हाल आसा. आमी काय करता, आमी आमची फॅमिलीच मी म्हाजे भुरगे करून आमीच न्हुता ते आनी आमी पांयांनी बी मळटा. अशे तरेन हे आमचे आमी हाल काडटा. आनी सरकार सांगता हे आनी ते म्हणजे कितें तूं आमकां फुकट दिता. तो व्हरान कितें ते खत व्हरान हे करून पितले, बऱ्याक ते गोडसां बिसां करून खातले काय म्हणटा. कावळेचे बरें थापतले हे विकतले कितें. आज समाज अजीच्या सारके भेणे काय येतले तेका एक पोती जाय नाका. थोडे बरें तरी घेतले आपल्या पोतीन थोडे फार जाले थोडे तरी विकया म्हणून हे हेंच घेतले आसा. तेका आतां एक 10 किलो मागीर फुडें 10 किलो जाय अशेच तरेन जाय पडटा. आनी तेच जर तुमी सारे दिवपाक तयार ना न्ही जाल्यार आतां आमकां महाराष्ट्रासून हाडचें पडटा. जाल्यार मागीर तुमचो फायदो काय उपयोग आसा. शेती करा कित्याक तुमी वल्गना मारता. हे आमदार बरां दिल्या. आमदारान हाडून लोकांक फुकट दिला. बरां फुकट दिला तेणी. तेका ॲप लागलो ना. कित्याक आमदाराक लागलो हें दसून सगळ्या गोंयांतल्या आमदारांनी प्रत्येक शेटी जावं हे जावं ते सगळ्यांनी दिला न्ही. गांवांतल्या हेका हे पोती तांकां कोणी दिली. ते कोणी शेत आसा तेणी हेले ना. तेणी व्हराक ना तेणी जास्ती हेले. शेतकार जास्ती मेळा करना बाबले घरती घालता. तो कोण येता आमच्या रोल कित्याक वयता सांगा. आमच्या कश्टांतले आमकां काडटले चार पयशे म्हणून आमी हाडटले. आमच्या पोटार त्या शेताच्या पोटार येता आमी करतले. तुमचो ॲप तो आमचा लायता ते कितें मेन ते तुमी शेतकऱ्यांक हे अटी नियम कित्याक. बाकीच्या हाका तुमकां अटी नियम लागना. शेतकऱ्याच्याच हेका सगळा आतां नागर नियम आतां फाल्यां लुवपाक हेका फाल्यां शिरगांवकर आमी शेतकार कृषी कार्ड आमचे आसा म्हटल्यार आमकां आतां सारें आमकां बिलकूल ना शेताक आमच्या. आनी ह्या एफाक लागून आमचो धाकटो मोबायल आहा म्हटल्यार आमकां ते मोबायलाचेर कळना. आनी आमी आतां हे फुडें कितें करपाचें शेताचेर ते पडलें आमकां आतां सारें ना आमकां आतां. तर आमी आतां गेले जाल्यार ते आमकां एफा शिवाय दितात सारें आमकां. जाल्यार हे आमकां कित्याक दिनात म्हणजे आमकां ते कळना. एफ म्हणजे आमकां काय कळना न्हू ते. आमी शेतकार ते शिकांक ना ते आमच्या कडेन मोबायल ना ते ल्हान मोबायलाचेर आमकां सारें कशें एफ काडून आमकां तुमी सारें दिवपाचें. शेत हें काय करून फायदो आमकां ना. कृषी कार्डाचे आमी शेतकार पयलीं कशें. माझं नाव आपास शेटगावकर. मी मोर्जेसून शेतकरी
बोलता आमकां मोदी इथे सारा ना आमी पेडण्याक गेलो जाल्यार आमकां हांगा ते ॲप करा म्हणून आमी खिचे ॲप करपाचे शेताचे ह्या भागात तितकेच पुरो नडणी जी येवन येयल्या ती खिच्याच वर्सां येवंक ना आमी खिचे आणखी ॲप करपाचे म्हाका 60 वर्सां जाल्ली आहात मी असं साऱ्याक केव्हाच तळमळूंक ना कोणच शेतकरी असं साऱ्याक तळमळूंक ना